to Ingwa News. Rushil Ramdas Govekar, the 17-year-old who went missing from Donwad, Salegaon on November 19th, is being found safe, bringing relief to his family and the local community. His parents thank the police, media and residents for their support in ensuring his safe return. Authorities have confirmed that Rushil is now back home. हांव कामाक वचूं आसलो सकाळी तेन्ना म्हाका हांगा आमची गेट आहा न्ही थिंगा हांव येयलो तेन्ना म्हाका वॉशरूम जालें आसलें आनी तेन्ना हांव थंय गाडी उबी करून हांव थंय उबो आशिल्लो. इतक्यान हांवें ताका पळयलें कित्याक म्हाका सकाळी स्टेटस हांवें पळयलेलो एकट्या भुरग्यान थेयलेलो तो तेन्ना म्हाका झपकर अशें दिसलें ह्यो म्हटलो आसूंक शकता. हांवें कितें केलें ताका विचारलें अरे बाबू तूं खंय आसलें रे. ताका तो म्हणलो हांव हंयच आहा म्हटला. मागीर म्हणलो अरे तूं मम्मीक मेळ्ळा. तो म्हणालो ना पूण मम्मीक मेळोंक ना म्हणालो. म्हटलं चल मरे मम्मीक मेळया मरे म्हटला. मम्मीक म्हणलो ना नाका म्हणालो. मागीर म्हटलं अरे बस मरे म्हाज्या गाडयेर म्हटल्यार तुका कॅन्टीनान व्हरता च्या दिता. तर ना म्हणलो. मागीर हांवें कितें केलें एक कौशल म्हणून हेंचोच भुरगो आहा तेन्ना गाडी स्टार्ट मारली आनी हांव गेलो कित्याक म्हाका सकाळी थंब लावपाचो आसता न्ही 9:30 तेन्ना हांव गेल्यार थंब लायलो आनी म्हाका कळ्ळें तो ह्यो पळटलो म्हणून. हांवें गाडी स्टार्ट मारली आनी पयलीं कौशल्याक फोन मारलो. हांवें कितें सांगलें अरे तुमचो भुरगो हांगा आसा म्हणून. तर तेणी म्हणलो खंय आहा म्हणलो. तर हांगा म्हटलो टाकये कडेन आहा उबो. तर म्हणलो बरें आहा. मागीर गाडी घेवन परत येता जाल्यार म्हाका तो ते गाय शाप म्हणून एक कंपनी आहा न्हू थंय उबो आसलो म्हाका दिसलो तो वच आसलो. तेन्ना सांगलो अरे बाबू यो म्हटला खंय वयता तूं. तेन्ना म्हणलो आपूण सकयल वयता ना म्हटलं बस हांगा. म्हटल्यार च्या पिवया म्हटल्यार च्या पिवया आनी ताका हांवें गाडयेर बसयलो आनी हांगा सकयल हाडटा इतल्यार तेंचे कोण म्हाका मेळ्ळे आनी तेणी म्हणलें बरें जालें म्हणलो. गाडयेन ताका घेतलो तेंच्यांनी म्हाका म्हणलें तें सकयल यो म्हणलो. रस्त्या कुशीकच आसलो. हय रस्त्या कुशीकच आसलो. बसलेलो उबो आसलो ना उबो आशिल्लो आनी ताका काटे बी तशे लागलेले. काटे लागलेले. काय आनी काय उलोवंक ना आपूण रातभर खंय आसलो कितें ना कितें उलोवंक ना. कांयच उलोवंक ना. म्हणजे तुका कळ्ळें की तोच भुरगो. हय म्हाका तूच कळ्ळो कित्याक म्हाजे तो सकाळ सांजचो हेका वयता ट्युशनाक वयता तेन्ना म्हाका दिसता तो टाकी वरसूनच वयता ट्युशनाक. त्या हेच्या वयल्यान तुमी वळखले की होच भुरगो आसूं शकता म्हणून. ओके आनी मागीर सकाळी फुडें हाडलो आनी घरा सोडलो. हा सकाळी फुडें हाडून सोडलो. ओके हांव सांगूंक सोदतां म्हाजो चेडो काल तो हे जाल्लो सांडलो. तर काल आमी सॅड आसली रडोन आनी हें करून दीस काडला आनी आयज तो घरा येयला. आयज आमी खोशी आहा म्हाजो चेडो घरा येयला म्हणून. आनी सगळ्यांक तुमकां शेजाऱ्यांक मिडियाक पुलिसांक कोण सोदताले पळय तांकां आनी ताका घरा हाडला ताका सगळ्यांक तुमकां थँक्यू. कितें आतां कालच्यान तो देंपारच्यान तो मिसींग आसलो न्हू सो आयज खंय मेवलो कसो कितें घरा येयलो. तो हांगाच लागींच मेवळा टाकी आहा न्हू वयर उदकाची थंयसर रावल्लो म्हणून सांगता आपूण. थंयसून ताका कोणी पळयलो तो हितून काम करता तो तेणीन येवन सकयल सांगले टाकये कडेन काम करता तो तेणी येवन सकयल सांगले चेडो थंय आहा म्हणून. मागीर हे सगळे धांवले आनी ते सायडीकसून गाडयो घेवन थोडे गेले वाडा वयले भुरगे सगळे. हय ओके आनी तेंच्यांनी ताका गाडयेर बसोवन घेवन येयल्या. कितें सांगला तेणें आपूण खंय गेल्लो कितें तेणी कांयच सांगूंक ना. फकत आपूण कसो गेलो पळय तो आपल्याक खबर ना म्हणून सांगला. काय उलोवंक ना तसं कांयच सांगिना. आपूण कसो पावलो कसो गेलो पळय तो आपल्याक खबर ना. अच्छा रातभर तो थंयच आसलो. हय तेका आमी चालले तूं रातचो खंय आसलो तर रातभर आपूण थंयच आसलो म्हणून सांगता. खंय रानान ना रानान म्हणजे ती टाकी आहा थंयसर थंय उदकाची टाकी आहा टाकी कडेन. अच्छा म्हणजे काल जेन्ना सोदताले पळय सगळे तांकां लोकांक दिसोंक नासलो तो. लोकांक कोणाकूच दिसोंक ना तो पूण तो म्हणटा आपल्याक आवाज येतालो लोकांचो पूण ताका उलोवंक जाय हें करूंक जाय नासलें उलोवपाक जाय नासलें. भियाल्लोय मातसो आसतलो आनी कोण जाणा तेचे कितें पळय ते कशें कितें हें जाल्लें तें. पूण घरा येवन कांय सांगूं ना तेणें. ना. अच्छा आतां तुमी सारके खूश आहा. हय आमी सारके खूश आहा. म्हाजो चेडो एकटोच तो म्हाका मेवळो न्हू तो म्हाजें हें सारकें हें जालें मन खोशी जाली. आमचो चेडो काल शेणलेलो कांय सकाळी आमकां मेळ्ळो. आमच्या गांवांत वाड्यांतल्या सगळ्या भुरग्यांनी आमकां सपोर्ट केलो पुलिसांनी सपोर्ट केलो मिडियान सपोर्ट केलो तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आयज म्हाजो चेडो घरा येयला म्हणून हांव खूब खूश आहा
माझ्या शेजाऱ्यांनी म्हाका सपोर्ट केला, सोयऱ्यांनी सपोर्ट केलो. सोयऱ्या म्हाजी हांगा येयल्ली आसा. तशेंच मिडियाक कळ्ळें तेन्ना मिडियान आमकां सपोर्ट केलो आनी तांकां लागून म्हाजो चेडो मेवळो. तेन्ना हांव तांकां देव बरें करूंक म्हणटा मिडियाक. आनी म्हाजो चेडो आतां सुशेगाद न्हिदलेलो आसा. ह्यो तुका हांव दाखयतां. पळय हो म्हाजो चेडो सुशेगाद न्हिदला. सकाळी येयलेलो. हय. बरेच पण खुश. हय हांव आतां खूब खूश आहा म्हाज्या चेड्याक लागून. म्हाजो चेडो म्हणजे आमचें सर्वस्व.